प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमी सगलीं हांगासर ह्या पवित्र जाग्यार जमल्या आनी आयचो विशय आमकां उलो मारता आमचें जिवीत नवसुणायक हाडूंक आनी सर्वेस्पराची वाट आमी तयार करूंक. खेरीत भाशेन ह्या आदवेंत कालान जेन्ना आमी हाजीर आसा हो विशय आमकां सारकोच लागू जाता आनी उलो मारता आमी आमचें जिवीत नवसुणायेन हाडून आमच्या जिवितान जाता तितलें बरें करून सर्वेस्पराक भाग्योन फ्रांसीस शावेरा भाशेन मोहिमा दिवंक. प्रितीच्या भाव भयणीनो, एक ल्हानसो भुरगो आसलो आनी हो ल्हानसो भुरगो वर्ल्ड्स फास्टस्ट मॅन जावंक सोदतालो. ताका लागून एका रनिंग ट्रॅकाक तो वेता. ते ट्रॅक जे आमी धांवता ताचेर वेता ते मेजर करता आनी म्हणटा म्हाका हे ट्रॅक 30 पावलांनी कॉन्कर करूंक जाय. जेन्ना हांव 30 पावलां व्हडलीं पावलां मारता तेन्ना हांवें हे ट्रॅक कॉन्कर करून वर्ल्ड्स फास्टस्ट मॅन जावंक येता. अशें तो प्रयत्न करीत रावता. प्रयत्न करता करता ताचो कोच ताच्या लागीं पावता आनी म्हणटा हें तूं कितें करताय. तो भुरगो त्या कोचाक म्हणटा हांव व्हडलीं पावलां मारतां. जेन्ना हांव व्हडलीं पावलां मारतलो हांव बेगीन म्हजी क्रॉसींग लायन थंयसर हांव पावतलो. तेन्ना तो कोच ताका म्हणटा म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्या अशें न्हय. ही जेन्ना तूं एक व्हडलें पावल मारता तुवें तेन्नाच आपल्याच वस्तूंक 2 धाकटीं पावलां मारून आनी फास्ट वचूं येता. आनी तेंच त्या भुरग्यान आपल्या जिवितान घेतलें आनी एक दीस वर्ल्ड्स फास्टस्ट मॅन तो जावंक पावलो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयचो विशय जिवीत न्हवसरून सोम्याची वाट तयार करुया. आमी आमच्या जिवितान आमी पळयलें जाल्यार जायत्यो व्हडल्यो पावलां आमी मारता. आमकां बेगीनूच कितें एचीव करूंक जाय आसता वो कितें आमच्या जिवितान घेवंक जाय आसता आनी ताकाच लागून आमी जाता तितल्या बेगीन तें काम जाता तशें करूंक आमी वावुरता. आनी तेंच काम आयच्या आमच्या मोगाच्या गोंयच्या सायबान सांत फ्रांसीस शावेरानूय तशेंच केलोलें. तो एक बुदवंत मनीस जावन आसलो. व्हडल्या घोराब्यान ताचो जल्म जालोलो. ताका आख्खो हो संवसार आपल्या शिकण्यान जें शिकोवप तो करता तातूंत तो जिखूंक सोदतालो. पूण जेन्ना ताका इनासियस लॉयला शिडकायता आनी म्हणटा मनशा कितें जातलो तुजो आत्मो जिखून तुवें सगलो संवसार आनी विबाडलो तुजो आत्मो. तेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो, जी व्हडलीं पावलां तो मारूंक सोदतालो आपल्या जिवितान, व्हडलें व्हडपण तो जिखूंक सोदतालो तो सोडून दिता आनी धाकटीं पावलां जेजूच्या मोळ्यांत तो मारूंक सुरवात करता. आनी तेंच करून आयज ताचो परिणाम आमी पळयता. आयज ह्या पवित्र जाग्यार आमी जमल्या. सो कशे भाशेन आमी धाकटीं पावलां मारून आमच्या जिवितान नवसुणी आमी हाडूंक जाता काय. जायते सांत भक्त आसात फिरगोजेंत आनी आख्ख्या कातोलीक आमच्या धर्मांत. आनी आयज आमी खुर्साचो जुवांवाची परब मनयता. जेन्ना हो खुर्साचो जुवांव ताका बोणकोनीन घातलेलो तेन्ना पासून ताणें आपल्याच्या ल्हानपणान आपल्या शिडूकायेन ताणें जायतीं कांतारां जायती पोयम्स बरयल्यो आनी त्या पोयम्साचो आजून पासून वालोर आमी करता. जायते देवाच्या आसनान ताणें हे बूक बरयले ते आयज पासून आमी वाचता आनी ताची शिकवण आमी मोगाच्या भाव भयणीनो घेता. सो कशे भाशेन आमी आमचे नवसुणेच्या जिवितांत धाकटीं पावलां मारून आमी संवसारीक जिवीत सोडून न्हय, संवसारीक जिवीत सांगाताक घेवन नवसुण्याचें जिवीत आमी वेंग मारून आमी व्हडली आमी संवसाराची वाट तयार करूंक जाता काय. 3 संदेश मोगाच्या भाव भयणीनो तुमच्या मुखार हांव दवरतां. पयलो संदेश जावन आसा जेन्ना आमी व्हडलीं पावलां मारूंक वेतात तेन्ना धाकटी 2 पावलां मारची.
केन्नाय एग्जाम्पल दिवन सांगता. जेन्ना आमी थोड्या पावट आमी रावता आदवेंताचो काळ ह्या वर्सा आयलो, परतून आदवेंताचो काळ फुडल्या वर्सा येतलो, हांव तेन्ना म्हजें जिवीत नवसोणीक हाडटलो ओ हाडटली ना हांव रावतलो. आतां हांव तोंडोच आसा, म्हाका जायतें आनीक जिवीत आसा मुखार. जेन्ना हांव जाणटे पिरायेर पावतलो तेन्ना म्हजें जिवीत हांव नवसोतलो. अशें आमी जायते फावटी मोगाच्या भाव भयणींनो चिंताव, आमच्या मनांत आमच्या काळजांनी आमी चिंताव. पूण केन्ना तो दीस येतलो जेन्ना देव आमकां आपयतलो आनी म्हणटलो तुमचो वेळ लागीं पावला म्हणून. तेंच आमी उगडास धरूंक जाय. ताका लागून धाकटीं 2 पावलां मारूंक आमी ह्याच दिसा सांत फ्रांसीस शावेराच्या थंयसर रेलिकाक वचोन उमो घेवन आमी बोरी जातले अशेंच रावचें न्हय. तेंय एक व्हडलें भाग आमकां. पूण सदांच जे बारीक वावर आमी करता, सदांच आमच्या जिवितांत जे धाकटी कामां आमी करता ती बरे तरेन करून आनी ती करता आसतना देवाक महिमा दिवन करून आमी आमची धाकटी पावलां मारूंक जाता. हे पयलो संदेश. दुसरो संदेश, जेन्ना आमी ही पावलां मारता तेन्ना आमी ती भावार्थान मारूंक. भाग्योन फ्रांसीस शावेर ताका व्हडल्या व्हडल्या देशांनी तो आपलें प्रवचन करूंक वचूंक ना, पूण धाकट्या देशांनी इंडियेक हांगासर आनी दुसऱ्या देशांत तो गेलो आनी हांगा कोणूच क्रिस्तांव नासलो तेन्ना. तरी पडून धाकटे धाकटे सदांच जिवितान जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक तो वावुरलो आनी धाकटी पावलां भावार्थान ताणें मारली. होच भावार्थ आयज आमी पळयता आनी ताकाच ह्याच भावार्थाक लागून तो जायते क्रिस्तांव मोगाच्या भाव भयणींनो करूंक पावलो. सो दुसरो संदेश जावन आसा, जेन्ना आमी आमच्या जिवितान हो थोडी धाकटी पावलां मारता तेन्ना भावार्थान ती मारची. आनी तिसरो संदेश जावन आसा, ही जेजूची वाट तयार करता आसतना, ताची वाट तयार करता आसतना ही पावल आमी मारता ती सोंपी जावची ना. खुर्साचो जुवांव जेन्ना तो नवसोडणी कार्मलायट संस्थेन तो नवसोडणी हाडूंक सोदतालो तेन्ना जायते फावटी ताचेच पाद्री ताका नपयत करताले. जायते फावटी ताका किकोन करताले आनी ताका बोणकोणीन ते घालताले आनी म्हणटाले तूं जावन आसा पिसो. मोगाच्या भाव भयणींनो, जेन्ना आमी नवसोडणेचें जिवीत आमी चलता तें सोंपें न्हय. जेन्ना आमी नवसोडणेच्या जिवितान चलतले जायते खुरीस तुमच्या हातांनी, तुमच्या मोनांनी, तुमच्या काळजांनी, तुमच्या जिवितान येतले. जेन्ना आमी साकिस्तीन आतां पाद्री भायर सरता, साकिस्तीन एक धाकटूसो फोटो आसा. त्या फोटवार सांत फ्रांसीस शावेर आपणाक आनीक खुरीस दी म्हणून मागता, देवा लागीं आनीक खुरीस दी म्हणून मागता. मोगाच्या भाव भयणींनो, नवसोडणेचें जिवीत आमी जियेता तेन्ना जायते खुरीस आमच्या काळजान आनी मनांत आमच्या जिवितांत येतले. ताका आमी वेंग मारूंक जाय. ती आमी ताका वेंग मारले म्हणटूच नवसोडणेचें जिवीत आनीक कठीण आमकां जातलें. पूण जेन्ना आमी देवाच्या भावार्थांत हें जिवीत चलता हीच नवसोडणेची वाट देवाचे येवजणे प्रमाणे जातलें. हेंच आमच्या जिवितांत जाल्या पुरो म्हूण. आनी भाग्योन फ्रांसीस शावेरा भशेन आमी आमच्या जिवितान धाकटी पावलां मारून नवसोडणेचें जिवीत चलून तशेंच खुर्साक वेंग मारून एक बरो स्वर्गार वचपाचो रस्तो तयार केल्या पुरो म्हूण ह्या मिसा भेटेंतल्यान आमी मागुया.